शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळे सुभागी सगळ्यांक म्हजी भितर येवचे म्हाका फावना पंचेच्या एका उसरानच म्हाका भलायकी मेळटली. इंडोनेशियान कितें जाणा आमी जियारी प्रेसिडेंट आनी ही जियारी घडल्यार आयज ह्या वर्साक 50 वर्सां जाताय आनी 3 वर्सां जाली आमी हो फिशरी डेज आहा वर्ल्ड फिशरी डे आहा त्या दिसाक ही समारंभ जाताय. आमी पयलेसून हें करीत येयले पूण पयलेसून आमी मिस करनासले लादीन करताले थिंगा तेंगे मुठा बेले कितें तेल घालून वात पेटयताले कितें तेगे कोंकणी हिंदू आमगे भाव आहाय ते आपल्यागे धर्म करताले आमी आमगे धर्म करताले आनी अशी आमची परंपरा चलत येयल्या आनी आज 3 वर्सां जालीं आमी मिस करता हिंगा आनी आमगे हे मिस आतां स्टार्ट जालां हेज फुडें हें अशेंच चालू उरतलें आनी हांव मागता आमचे लोकां कडेन हांव सदां आसतना आमचे फाटल्यान तेंच्यांनी हें मिस चालू दवरचें कित्याक ह्यो युनियन घडलोलो मातानी सालदानान आयज तो आमचे मदना पूण तो मरोन गेलो पूण तेणें आमच्या हातीन सुत्रां दिल्ली की आमी चालूच दवरलें तेजे फाटल्यान हो युनियन सांबाळ्ळा. तेजे भाशेन हांव मागता आमचे युथा कडेन फाटल्यान आमचे भुरग्याक ते कडेन हे आमी सांबाळून दवरलां ते भाशेन तेणी हात बोट घालून तेणी सांबाळून दवरचें तेंचे फाटल्या पिळगेक आनी आमकां खूब त्रास आहाय. आयज आमी दर्या पोटारान मिस कोताय देवाको मागताय देव आमकां दायणे दिता पूण आमचे कांय बेमान मनीस जावं ट्रॉलर पर्सनार फिशींग LED लायट बुल ट्रॉलिंग स्पीड बोट फिशींग करून आमच्या दर्याच्या नुस्त्याक काबार कोताय. हांव मागता देवा कडेन आनी तेंच्या मनान घालूं म्हणून ह्यो वायट नुस्तें दर्याचें काबार करपाचे सुवातेक तांकां बरी बूद दिची आनी हें तेणी इलिगल पळय तेंगे धंदो करून त्या दर्याच्या नुस्त्याचें नाश कोताय तें बंद करचें म्हणून आनी हें आमचें दान सगळ्या गोंयच्या लोकांक तशें इंडियेच्या लोकांक हवो तेंपार मेळचें आनी आपआपल्या घोराबो चलोवपाक तांकां आदार जावचो. हेंच मनान धरून हांव मागता गोंयच्या सरकारा कडेन आमी कितले पावटी सरकाराक कडेन मागलें ह्यो इलिगल पळय कितें एक्टिविटीज जाताय त्यो बंद करच्यो म्हणून पूण आयज चोवपाक गेल्यार सरकार आमची मागणी आयकना. सरकार वयल्यान ते इलिगल आहाय तांकां सपोर्ट करता आनी तेंगे ते सपोर्ट करून तेंगेले इलिगल एक्टिविटीज आहाय त्यो आनिकूय वाडटाय. पूण सरकारान एक लक्ष घालची गोंयच्या लोकांचेर गोंयच्या हिंदुस्तानान सरकारान हिंदुस्तानाचेर जेन्ना आमी हे दर्यांतलें नुस्तें धरतात आनी त्या नुस्त्या प्रमाणें गांवचो लोक आमचो जायतो जियेता जेन्ना मातोले जियेता आनी हेका आमी म्हणटात आमी सी फूड म्हणून पूण हे सी फूड सांबाळपाक हें आहा सरकारा हातीन. आज आमी हिंगा आयलँडाचेर येतो जाल्यार आमी गोंयचे आमी धडे वयले हे गांवचे मनीस आमकां हिंगा येवपाक सरकारा कडच्यान परमिशन घेवपाक पडलें आनी तर आमचो परमिशन ना जाल्यार आमकां हिंगा येवपाक मेळपाना. पूण जेन्ना कर्नाटकाचे महाराष्ट्राचे गुजराताच्यो बोट्यो व्हडल्यो व्हडल्यो फिशींग कोताय ते कोण विचारना आनी तें कोणाक परमिशन घेवपा नाका तेंगे परमिशन इलिगल सगळे पयलें तेंकां गॅरंटी जालां. तेच भाशेन आमच्या गांवांतूय सगळे जे इलिगल एक्टिविटीज आहाय त्यो सरकार हें कोता. आयज डबल ट्रॅकिंग येता डबल ट्रॅकिंगाक लोक सगळीं चळवळ करता जेन्ना आपल्या गेलीं घरां मोडटा एक सायडीन वयता डबल ट्रॅकिंग नाक म्हणटाय तेन्ना आमी तेंकां रस्त्यार वयताय. पूण आमकां सरकार पुलीस फोर्स घालून आमची FIR कोता आमकां भितर उडयता पूण इलिगल कोता तांकां कांयच ना. कोर्टा ऑर्डर येयली तांकां लागना ना कलेक्टराक गेले तांकां ऑर्डर लागना कांयच ना ते बाय फोर्सान वयले आमकां धरून आमकां धोक्यात. हे सगळे सरकारान तकल्यान घेवन बरें मनान गोंय सांबाळूंक जेन्ना आमचें गोंय सांबाळलें जागसीकार तशें आज ह्या सरकारान तेजी
दर्शन घेवन तेजे मार्गदर्शना प्रमाण चलोन हें गोंय सांबाळचें म्हूण मागता. देव बरें करूं. शासनाच्या शासनाक आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. दुरेका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी. आमेन. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन जेजूच्या पुतान मनशा कुळाची सुळवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतला, ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत जाल्यात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरोन आनी आमचे आंकवार मारयेचे मजतीन शासनाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदां आसूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सगळ्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. लेण्याचो आमी फिशींग करूं येनासले, आमी अशें पिकनिके येताले. जेन्ना आमकां सांगलें की ते एक सायडीन एक हाड आसा, ह्या वटेन क्रॉस जाता. ते क्रॉस जाले म्हणटकच मागीर थिंगा एक झर आसा, उदक मेवता, सायें उदक, हार न्हू, सायें उदक मेवतालें. ते आमकां पयलीं ते रांपोणकार आसताले, ते आमकां सांगताले ते भाशेन आहा म्हणून दर्या. थँक्यू. आयज कित्याक येयलो हे अशें कोण? आयज आमी येयले आमगे फ्रेंडाचे सगळे रांपोणकारांचे तेंची लादीन आसा. आयज तेंगे 21 तेंगे दीस आसा ऑल इंडिया फिशरमॅनाचो. ऑल इंडिया फिशरमॅनाचो ते दिसाचेर तेणी आयज ते दीस दवरलो आसा. आनी आमकां जायते वटसून येयले, पाद्री मेवनाय जाल्यार एक पाद्री आमकां देरेफ्यान धाडलो दिलो, आनी त्या देवाच्या हेजेर आमी आयज मीस करता.